हॅलो फ्रेंड्स, हांव डॉक्टर सुषमा कीर्तनी, भुरग्यांचे दोतोर आनी किशोर वयातल्या भुरग्याचे तज्ञ आनी मेंबर ऑफ इंडियन अकॅडमी ऑफ पिडियाट्रिक। आज तुमच्या मुखार हो नवो एपिसोड आसा आनी हातूंत भितर एन्झायटी आनी डिप्रेशन हे किशोर वयातल्या भुरग्यांक चड प्रमाणान आदून येवपाक लागला आनी ताजे सिम्टम्स कितें आसता आनी कसले टायप आसता, कित्या खातीर एन्झायटी आनी डिप्रेशन जाता हें आज आमी पळोवया। आणि एन्झायटी म्हणजे चिंता किंवा हुस्को जो आमी म्हणटा की वरी, आणि डिप्रेशन म्हणजे खिन्नता, हे दोन्ही मोस्टली बरोबर येता। आता एडोलसंट हे किशोर वयातले हे एक युनीक आयुष्यातली डेव्हलपमेंटल स्टेज आसा, हातून भितर कंप्लीट तांचो फिजिकल सायकोलॉजिकल ग्रोथ जायत आसता आनी ह्या पिरियडान तांचें हें फावंडेशन ऑफ गूड हेल्थ जावप हें व्हेरी इम्पॉर्टंट। एट द सेम टायम बिकॉज ऑफ दीस फिजिकल आनी सायकोलॉजिकल जे रॅपीड चेंजीस जाता ताजे खातीर मेनी टायम तांचे डिलींग वीथ द वर्ल्ड around them gets affected, and many adult psychiatric illnesses they start in the young age, in adolescent हातून सुरू जाता। 14 वर्सां पर्यंत हे सगळे सायन्स तांकां दिसूंक लागता मेंटल इलनेसीस आनी मेंटल हेल्थ इश्यूज इतले आसा की इट इज मोर देन द नंबर ऑफ सायकियाट्रिस्ट, सायकोलॉजिस्ट आनी ट्रेन काउन्सिलर दॅट वी हॅव, दे आर मोर देन द नंबर ऑफ दीस पीपल। इतली परिस्थिती जाल्या। आता एन्झायटी म्हणजे वरी, हातून एन्झायटी भितर कॉमन 3 एन्झायटी किशोर वयातल्या भुरग्यांक आसता। एक जनरलायज एन्झायटी डिसऑर्डर म्हणून आसता, एक सेपरेशन एन्झायटी म्हणून आसता आनी तिसरो आसता तो सिच्युएशनल एन्झायटी डिसऑर्डर। तर हातूंत भितर एन्झायटी डिसऑर्डर जनरलायज एन्झायटी म्हणजे एक्सेसीव वरी, मोर देन 6 मंथ जेन्ना ही आसता, एक्सेसीव वरी, एक्सेसीव फियर, ऑल द टायम वरी करीत आसता। इस्कॉलाच्या बाबतींत किंवा कामाक वता जाल्यार कामाच्या बाबतींत ही वरी, आनी ताका नो एपरंट रिजन ना, आनी ती वरी करपाक ताजेर त्या भुरग्याक कसोच ताजेर कंट्रोल येना, कसोच तो वरी करपाचो स्टॉप करना। ही जनरलायज एन्झायटी। हातून तो भुरगो कंप्लीट रेस्टलेस जाता, टायर्ड जाता, कंप्लीटली ताजें कॉन्सन्ट्रेशन वता, फोकस वता अभ्यासा वयलो, ग्रेड स्टार्ट फॉलिंग, एंड एट द सेम टायम ही इज इरिटेबल ऑल द टायम। आनी हे एन्झायटीचें प्रमाण आमच्या हातून 0.4% इज द टोटल इन्सिडन्स ऑफ एन्झायटी, 0.41% सॉरी। आनी ही जनरलायज एन्झायटी मोस्ट कॉमन। सेकेंड इज सेपरेशन एन्झायटी। आतां ल्हान भुरग्यांक टॉडलर किंवा तेजे इन्फंसी वा चिल्ड्रन धाकटी भुरगीं 5 वर्सां पर्यंत तांकां एक एकटो रावपाचो भंय दिसता, तांकां सतत कोणा बरोबर ती शेपडी कशी आवय बरोबर फिरत आसता बरोबर, सो तें तांकां भंय आसता की आपूण सेपरेट जातलो आवय कडल्यान बापाय कडल्यान, म्हणून ते तांचे बरोबर रावता किंवा ग्रँड पेरंट्स कोणा बरोबर, तें तांच्या एजीक नॉर्मल आसता। पूण ही भुरगीं व्हडली जातकीर अशें करनात। जर ही भुरगीं अशीं करूंक लागलीं की तांकां अशें दिसता की दॅट इज अ डेव्हलपमेंटली इनएप्रोप्रिएट बिहेवियर जालो। एक्सेसीव फियर म्हणजे भंय दिसता सेपरेट जावपाचो। एट द सेम टायम सिग्निफिकंट वरी आसता तांकां की आपूण त्या मनशाक लूज करत, म्हणजे आपले अटॅचमेंट फिगर म्हणटात ताका, आवय आसूं, बापूय आसूं किंवा भयण आसूं किंवा तांचे कजन आसूं, लायक दॅट। सिमिलरली इवन केअर टेकर घरान आसता तांचेर सुद्दां ते घरान दवरिल्ले तांकां सांबाळून तांकां सुद्दां अटॅचमेंट जाता। आनी पर्सिस्टंट फियर आसता आपूण एकटो उरतलो म्हणून। एट द सेम टायम रातची बी एकटी रावपाक न्हिदपाक ती भिता। सो हें अगेन्स्ट दॅट इज कॉल्ड सेपरेशन एन्झायटी। सोशल एन्झायटी ही मेनी भुरग्यांक आसता, हें सोशल सिच्युएशनान जाता। समज हॉलान एंटर जालां, सगळे लोक बशिल्ले आसा, तांकां ऑकवर्ड दिसता वचपाक, हॉटेलान वचपाक ती तयार ना, कारण लोक ऑलरेडी ते बसून टेबलांनी जेविल्ले आसता, ते वळून पळयतले ते सामकी भुरगीं कॉन्शियस जाता। सिमिलरली परफॉर्मींग इन फ्रंट, तांकां स्टेज फियर आसता, कोणा समोर वचून ते कितेंच परफॉर्म करूंक शकना। सो अशें जाता, ताका आमी सोशल एन्झायटी म्हणटा। आनी ह्या कंडिशनान एनदर कंडिशन आसा एगोराफोबिया म्हणून एक आसा तातूंत भितर। एगोराफोबिया ही कंडिशन जी आसा तातूंत भितर असो आसता की ताका सर्टन सिच्युएशनाचो भंय दिसता त्या भुरग्याक, आनीक ताका दिसता की आपूण तातूंतल्यान एस्केप जावंक शकना। लायक भुरगीं पब्लीक ट्रान्सपोर्टान वचूंक शकना, फ्लायटींनी वचूंक शकना, आनी ते लायनीक रावपाक भंय दिसता, घरा भायर एकटो वचपाक भंय दिसता तांकां। मोस्ट ऑफ द टायम ही भुरगीं अशें करून हँडिकॅप जाता, म्हणजे फायनली इतलें जाता की घरा भायर वचत जाल्यार आपल्याक कितें जायत काय अशें भंय आसूंक लागता। तातूंत भितर आनीक कंडिशन आसा की पॅनीक एटॅक म्हणून आसता। पॅनीक एटॅक हे भुरग्यांक सडनली येता, ही भुरग्यांक कारण नासता, बट दे सडनली खंयूय येवंक शकता आनी ती भुरगीं मागीर भायर वचूंक सुद्दां भिता। सडनली दे स्टार्ट गेटींग सिमिलरली अशें ट्रेमर्स येवंक लागता तांकां, दे बिकम रेस्टलेस, एप्रिहेन्सीव जावपाक लागता, आनी एट द सेम टायम ते ट्रेमलिंग, शेकींग, कन्फ्युज्ड, समटायम दे फील लायक वॉमिटींग, रेसींग हार्ट, आनी सामकें म्हणजे अशें दिसता की तांकां समटायम इतलें जाता की आपूण आतां मरता काय म्हणून अशी परिस्थिती जावंक पडटा।
minutes or it can last for hours together. But these are very common situations which are seen. Another thing is post-traumatic stress disorder, which is also very common भुरग्यांच्या बाबतीत, आणि तो हातून normally starts after traumatic experience like death of parents or some major accident, major event जाला असता. They recollect these incidents and then they start having this heavy breathing, heart fast or something. They try to avoid these situations in this case. So that is post-traumatic stress disorder. आता पळोवया आमी डिप्रेशन. हे डिप्रेशन जे आसा न्ही तातूंत इन्सिडन्स ऑफ द डिप्रेशन इज अबाउट 4 to 8%. हे डिप्रेशन कंडिशन जे आसा ते भुरग्यांक नॉर्मली DSM-5 क्रायटेरिया ज्यो आसा ताजे प्रमाणे डायग्नोसीस डिपेंड्स ऑन एटलीस्ट 5 पॉयंट तांकां आसूंक जाय आनी मोर दॅन 2 weeks सिम्पटम्स भुरग्यांक आसूंक जाय. पेरंटांक हे इम्पॉर्टंट आसा की तांणी ते पिकअप करप. पेरंट्स म्हण केअर गिवर्स म्हण रिलेटिव्स घरांत रावता ते किंवा तांचे बरोबर कॉन्टॅक्ट आसा तो फ्रेंड्स ऑर एट द सेम टायम टिचर्स इन स्कूल दे ऑल्सो कॅन पिक इट अप. मोस्टली ती भुरगीं जेवपाचें बंद जाता, वेट लॉस जावपाक लागता, तांकां लूज कमी जाता, भुरग्यांक स्लीप कंप्लिटली डिस्टर्ब, रातचें सारकें न्हिदनात, दे आर ऑल द टायम एजिटेटेड, एनर्जी लो आनी टायर्डनेस ऑल द टायम दे आर कंप्लेनिंग, एक्सेसीव तांकां गिल्ट फिलींग आसता, कितें तरी आपणें केलां चूक अशें तांकां फिलींग जायत रावता आनी दे फील वर्थलेस, आय एम नॉट वर्थ इट हें तांचें स्टेटमेंट ऑल द टायम आसता, तांकां फिलींग जायत रावता आनी देर इज इम्पेर्ड थिंकींग एबिलिटी जाता. डिप्रेशनाचें कॉजीस कितें? मोस्ट इम्पॉर्टंट डिप्रेशन इज मोस्टली जिनेटीक. Parents also have depression or there is mental illness in the family, broken family. Same time the physical abuse, भुरग्यांक मारप भुरग्यांक किंवा तांकां फिजिकली एब्यूज करप आनी सेक्शुअल एब्यूज जाल्लें आसता भुरग्याचें आनी पेरंटींग स्किल्स, पेरंटींग स्टायल इज ऑल्सो पुअर. एट द सेम टायम भुरग्यांक क्रॉनीक इलनेस, कोणाक एपिलेप्सी, कोणाक आस्थमा, क्रॉनीक किडनी प्रॉब्लेम्स, दीस आर द चिल्ड्रन हू एक्चुअली सफर फ्रॉम डिप्रेशन. बुलिंग जावप, स्कुलान बुलिंग करता ताका, ताचे व्हडलीं भुरगीं ताच्या स्कुलांतलीं, किंवा भुरग्यांक ल्हान आसतना कसलो तरी मनार परिणाम जाला, बीग सम ट्रोमा जाला, ताका मानसीक ट्रोमा जाला, ती भुरगीं स्ट्रेस भुरग्यांक आसता. स्ट्रेस इज एनदर कॉज. हॉर्मोनल चेंजीस तांच्या शरिरान जायत आसता. सो दॅट इज एंड ऑल्सो सबस्टन्स एब्यूज म्हणजे ड्रग्स घेता भुरगीं, ती भुरग्यांक डिप्रेशन येवपाक लागता. देर आर मेनी मेडिकल कंडिशन्स वीच लूक लायक डिप्रेशन. हातूंत भितर कॉमन म्हणजे थायरॉयड हॉर्मोन कमी जावप, हिपोथायरॉयडिझम, एनिमिया म्हणजे लो हिमोग्लोबिन जावप, एनिमिया, chronic fatigue syndrome. There is a condition where the person, children as well as adult, all the time complain that they are fatigued, they are tired. बरे रातभर न्हिदून उठून सुद्दां दुसऱ्या दिसा तुका टायर्ड दिसता, कोणाक फिट्स येता किंवा सर्टन मेडिसिनाचेर आसा. आतां ह्या डिप्रेशना भितर रेड फ्लॅग सायन म्हणून आसता, वेर पेरंट्स हॅव टू सी द केअर गिवर्स, टीचर्स, दे हॅव टू नोटीस दीस आनी भुरग्याक इमिडिएट रेफर करूंक जाय टू द डॉक्टर, टू द सायकॅट्रिस्ट, सायकोलॉजिस्ट. मोस्ट इम्पॉर्टंट पर्सिस्टंटली दॅट भुरगो मूड सॅड आसता, ऑल द टायम सॅड एंड इरिटेबल मूड असो आसता. सेकंड ताजे इंटरेस्ट ताजे एक्टिविटीजांनी ना. तो भुरगो खेळपाक आतां क्रिकेट खेळटा, बॅडमिंटन खेळटा, फुटबॉल खेळटा, तातूंत ताजें सामकें आवडीचें, खंयचें कोण म्युजीक शिकता, कोण पियानो वाजयता, गिटार शिकता, वॉट एवर दॅट हॉबी दॅट ही इज गिवन लॉस्ट टोटल इंट्रस्ट इन दॅट, तो करपाकूच ते तयार ना. ताजी भूक चेंज जाता, एपेटायट चेंज जाता, न्हीद डिस्टर्ब, कसो सारको न्हीद ना, लॉस ऑफ एनर्जी, कंप्लेन ऑफ टायर्डनेस, आपल्याक शक्तीच ना, म्हाका सामकेंच कांय करन दिसना असो म्हणपाक लागता. आनी ऑल द टायम ऑलरेडी मेन्शन ही फील्स दीस वर्थलेस आनी ताका परतून परतून सुसायडाच्यो किंवा मरपाच्यो विचार भुरगो उलोवपाक लागता. दॅट इज समथींग द इम्पॉर्टंट एंड एट दीस पॉयंट ऑफ टायम रिफरल इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो एन्झायटी एंड डिप्रेशन हँड टू हँड वता, ते प्रमाण इतलें वाडलां आनी हांकां ट्रिटमेंट इज कंपल्सरी. डिप्रेशनान एक ड्रग्स दिवपाचे आसता दिवपाक भुरग्यांक, एंटी डिप्रेशन. सेकेंडली भुरग्यांक कॉग्निटिव्ह बिहेवियर थेरपी आसता, वीच इज सायकॅट्रिस्ट, यू टू कॉन्टॅक्ट फॉर दॅट एंड सायकोलॉजिस्ट विल गिव इट. एट द सेम टायम interpersonal and family therapy also is important to overcome this. Parents have to be very supportive. Any symptom भुरग्याक आयले अशें दिसती पडूंक लागले, they have to take a doctor's opinion. Many a time भुरग्यांचेर लक्ष दिना किंवा तांचेर कांय ना, बेटच तूं करता असो, बेटच असो वागूंक लागला, व्हडलो जाला म्हणून तूं असो करता किंवा तूं फ्रेंड चड मेळ्ळा तुका, अशें करून सोडून दिवंक जायना. चायल्ड कॅन गो टू एनी एक्सटेंट ऑफ इवन एंडिंग हीज लायफ बिकॉज ऑफ डिप्रेशन. थँक यू वेरी मच.